देवाची खुशी करूंक आंकवार मरे भाशेन आमी जेजूचो पाटलाव करुया हो आयचो विशय. भाव भयणीनो, देवाची खुशी केल्लीं जायतीं मनशां आसात, सायबीण माय आसा, जायते भाग्यवंत आसात, आनी आमचेय मदलीं जायतीं जाणां आसतलीं जीं देवाची खुशी पाळटात, देवाची खुशी सोदतात आनी करतात. म्हजो नियाळ करता आसतना म्हाका त्या 3 खेत्यांचो उगडास येयलो. खंयची ती उगडास आहा 3 खेतीं? महात्मा गांधी 3 मंकीज. कोण ते? एक बुरा मत देखो, बुरा मत बोलो आनी बुरा मत सुनो. दोळे आहात आमकां, तोंड आहा आमकां, आनी आमकां कान आहात. देवाची खुशी कितें ती समजतली जाल्यार आमी आयकूंक जाय, पळोवंक जाय आनी उलोवंकूय जाय. जाल्यार ह्या 3 माकडांची खबर कित्याक आयली म्हाका, कित्याक उगडास आयलो? जायते पावटी तें बुरा म्हणटा तें कुशीन काडया महात्मा गांधीचें, पूण हे 3 जाण माकड जे आसात, दोळ्याचेर हात दवरून, कानाचेर हात दवरून आनी तोंडाचेर हात दवरून तांचो उगडास करीत जाल्यार जायते पावटी देवाची खुशी आमकां आनी मेळचीच ना. कित्याक आमच्या जिवितांत जायते पावटी ह्या 3 माकडां भाशेन आमी जाता. आमचे हात आमच्या कानाचेर दवरून सगळें बंद केल्लें आहा. कान म्हणल्यार बेश्टे भायलेच न्हू, जरी तर देवाची खुशी कितें ती जाणा जातल्या जाल्यार आयकूंक जाय. जाल्यार आयकपाचो आमचो आयज गूण आहा तो गेला, नाच जाल्लो आहा. नोबडी वॉन्ट्स टू लिसन. तोंड आहा आमकां, नाका थिंगांय तोंडां आमची वाजतात, उलयता तोंड आमचें, जाय तें उलोवपाक सोदता आनी फकत उलोवपाक सोदता. पूण भावार्थाच्यो वस्तू ज्यो आसात, वो बरें जें आसा, वो वायटाचेर निशेध मारपाचें आसा, थंय आमचें तोंड बंद उरता. देवाची खुशी कशी भाशेन जातली? जायते पावटी आमकां पळोवपाक जाय, पळयल्या बगर आमकां कळना. पळोवप म्हणल्यार आमच्यान म्हणूंक जाता समजून घेवप, स्टडी करप. कित्याक दोळे बंद करून आमच्यान स्टडी करपाक जायना. दोळे उक्ते करपाक जाय, वाचपाक जाय, पळोवपाक जाय, मागीरूच आमकां समजूंक येता. पूण जायते पावटी आमकां समजत, आमकां तें समजोंक येयत हे भिरांतीन जायतीं जाण आमी पळोवंक पासून सोदिना. आमकां नाकाच तें, लेट अस नॉट गेट इनवॉल्ड, आमी पयस रावया, ह्यो भानगड्योच आमकां नाका, असलीं थोडीशीं उतरां. जाल्यार असल्या संदर्भान भाव भयणीनो, देवाची खुशी आमकां कशी जाणा जातल्या? आयच्या वाचपान आमकां मेळटा भाग्यवंत पावलू पयल्या वाचपान कोरिंथकारांक चीट बरयता. आनी आपूण क्रिस्ताचो मुणयारी, आपूण आनी आपणा बरोबर जे दुसरे आसात, क्रिस्ताचे मुणयारी आनी देवाच्या गुटांचे कारबारी अशें तुमी आमकां नेमचे, अशें तुमी आमकां लेखचे, अशें म्हणून ताणें कोरिंथकारांक बरयलें. कित्याक बरोवपाक पावलो हें? कित्याक कोरिंथान, जशें आमी जाणा, कोरिंथ म्हणटात तें एक पोर्ट सिटी. ह्या शारान जायतो वेव्हार धंदो चलतालो आनी थंयसर जायते तरेचे मनीस आसले, शिकलेले मनीस आसलेले, कामदार मनीस आसलेले, ग्रीक आसलेले. जाल्यार जें कितें पावलू शिकयतालो आनी जे तरेन तो शिकयतालो, जायते पावटी ती पावलूची टिका करताले, फाटल्यान खबरो. आनी ह्या पासत पावलू तांकां म्हणटा, हे देवाच्या वावराचो कारबारी कसो, हो क्रिस्ताचो मुणयारी कसो हांव वावर करता आसतना ह्यो बारीक बारीक वस्तू तुमी घेवन जे म्हजेर टिका करतात, म्हाका क्रिटिसायज करतात, तें म्हाका पडलेलेंच ना. हांव ताचेर मनूच दिना. कित्याक म्हजें कुसेंस जें आसा तें निवळ आसा. तरी आसतना म्हजें कुसेंस निवळ आसुनूय बीन हांव निरपराधी अशें हांव म्हणूंक सोदिना. ही भाव भयणीनो उतरां जरी तर आमी समजलीं जाल्यार जायते कडेन आमकां फायद्याक पडटलें. आमचें काळीज मन नितळ आसपाक गरज. आनी काळीज मन जेन्ना नितळ आसा तेन्ना आमकां खंयचेय न्याय सभे मुखार व्हरत, वो कोणूय आमकां आमची नीत करीत, वो कोणूय आमकां क्रिटिसायज करीत जाल्यार आमकां भिरांत ना. कित्याक म्हजें मन सारकें आसा, म्हजें अंतस्कण नितळ आसा, पावलून म्हणलां तशें. आनी तरी आसतना अंतस्कण नितळ आसुनूय हांव म्हाकाच निरपराधी अशें म्हणूंक सोदिना, म्हाकाच निरपराधी म्हूण समजना. कित्याक मनीस कसो हांव चुकतलोच, हें पावलू मानून घेता.
आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता हे फारिसेव आनी धर्मशास्त्री जे आसात सोदूंक भोंवताले कशे भाशेन जेजूक आमी धरतले, कशे भाशेन ताका लोजेक घालतले, कशे भाशेन ताका खाला उडयतले. देखून काय बरी वस्त घेवन आयल्या ते बरी धर्माची वस्त म्हणजे हे जुवांवाचे शीस आसात आनी फारिजेवांचे शीस आसात ते काय बरे धर्मीक वस्तू करतात म्हणल्यार ते परतून परतून उपास करतात. तशेंच हेर दुसऱ्योय वस्तू आसात परतून परतून हात धुवपाचे, परतून परतून पांय धुवपाचे, मागीर ती फितां बांदून भोंवपाच्यो, ह्यो सगल्यो वस्तू हे शीस जे आसात ते करताले. आनी हे फारिजेव आनी धर्मशास्त्री जेजूक एके भाशेन लोजेक घालता कसले तुजे शीस, तुवें कसले शीस तयार केल्यात, ते उपासूय करिना, वो मागणी बीन करता ते दिश्टी पडना, शेतांतल्यान वयता आसतना ते कणसां काडून खाता, हे कसले शीस तुजे. म्हणटच शीस तुजे कसले अशें म्हणटा तेन्ना तूं गुरुजी कसलो. जेजूची टिका करताले आनी जेजूची टिका करता तेन्ना जेजू सदांच जाणा तांकां जबाब कसले दिवपाक जाय ते, आनी हो जेजून तांकां जबाब बरो दिलो. बऱ्योशो वपारी सांगल्यो तांकां. एक सांगली न्हवऱ्याची, न्हवरो तांचे बराबर आसो पासून ते उपास करचे ना. कित्याक करपाक जाय, खुशाल आसपाक जाय तांणी. न्हवरो म्हणल्यार खूद जेजू, आनी जेजू बराबर आसतना तांणी उपासाचें चिंतपाक गरज ना, पूण तांचेर उपास करपाचे दीस येतले, मारेकार दीस तांचेर येतले आदी फुडें जेजून सांगून दवरलें. आनी तेच बराबर ही वपार सांगली दिसा दिसपट्टेंचें ते कितें करतात तें. भोव करून जीं कोण वाडलेलीं आसात आनी आमच्या तेंपा वयलीं आसात तांकां खबर आसतली. रुई तुजो शर्ट पिंजल्यार तूं कितें करतालो, शिंवतालो. बुताव गेलो जाल्यार एक दुसऱ्या शर्टाचो बुताव काडून ताका लायतालो. आमी तशें करताले आनी आमचे शर्ट जे आहा एक भाशेचे बुताव आसना आसले जायते पावटी. कित्याक भुरगे कशे एकामेका लागीं झगडटाले, मारताले, फोडटाले तेन्ना शर्ट बीन धरून ओडून बुताव बीन भायर पडटाले. थोडी पावटी बुताव मोडटाले आनी मागीर ताका दुसऱ्या शर्टाचो बुताव काडून रावपाक पडटालो, नाजाल्यार पसऱ्यार वचून बुताव हाडपाक पडटालो आनी आमी ते शिंवताले आनी घालताले. आतां भुरगीं ते भाशेन करिना. आतां एक बुताव गेलो जाल्यार शर्ट काड, भायर उडय, दुसरो हाड. ऑनलायन वच रोकडो टक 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 केल्यार दुसरो शर्ट येयलो, एक पिंजता थिंगा आहा. पिंजले जाल्यार ते आमी सूय सूत घेवन शिंवताले. आमकां शिंवपाक म्हाका कळटा अजून पासून शिंवपाक. तुमकां कळटा? म्हज्या तेंपा वयलीं आहा तांकां कळटाच आसतलें सूय आनी सूत घालून शिंवपाक कशे भाशेन तें. आतांच्या भुरग्यांनी शिंवल्यात काय केन्ना आपले शर्ट वा आपले ड्रेस जे पिंजतात ते? आतांच्या भुरग्यांक म्हणटा तेन्ना आतांच्या आवय बापायन जाणी आपणें पयलीं शिंवलेलें आसा तांणी आतांच्या आपल्या भुरग्यांक शिकयलें काय पिंजतात तेन्ना शिंवपाक? दिसना म्हाका. त्या पासत जेजू ही जी वपार सांगता, आदलो जरी तर आमचो ड्रेस पिंजला जाल्यार ताका आदलो आसा तोच कोपो काडपाक जाय आनी दुसऱ्या शर्टाचो काडपाक जाय, नाजाल्यार दुसरें कितें लुगट आसा तें काडून ताका तो कोपो म्हणटा तो मारपाक जाय, पॅच मारपाक जाय. नवें जरी तर आमी लुगट हाडलेलें आसा आनीक एक शिंवपाक आनी म्हजो शर्ट आतां पिंजला देखून तो जरी तर कातरून रायलो जाल्यार हांव नकळो कितें जाता तें. कित्याक हांवें केन्ना नवो हाडून पोन्न्याक मारूंक नासलो. वो आमकां आमच्या आवय बापायन तो नवो काडून पोन्न्या लुगटाक जें पिंजलां ताका शिंवपाक केन्नाच शिकोवंक नासलें. पूण जेजून सांगलें तेन्ना म्हाका कळ्ळें नवो जरी तर पोन्न्याक जरी तर आमी पॅच मारलो जाल्यार तो ताची सुतां ओडून काडटलो. रोखडोच न्हू, मातसो वगत वयता वयता तेन्ना. सोऱ्याचोय बीन काय बरो आमकां काय बरो हो एक देख दिल्या. सगळे जे कोण सोरो पितात ते खुशाल जातले. पळय जेजू पासून सोऱ्याची खबर सांगता. आदलो सोरो अदीक बरो. थोड्यां कडेन रूच पासून आयिल्ली आसतली आयकोन आदलो सोरो अदीक बरो म्हण जेजू सांगता काय बरो. आनी जायते पावटी आमचे मोगाचे फ्रेंड जे आसात आमी तांकां बेबदे म्हणटा, ते कोट पासून कोत्तात जेजूक. जेजून म्हणलेलें आसा आदलो सोरो अदीक बरो. आनी त्या पासत पिवपाक आनी कितलीशी घोटाय पासून मेळटा. भावार्थाची वस्त कशी दिसता. पूण भाव भयणीनो हें खेरीत भाशेन सांगलां तें आमी देवाची खुशी करूंक जरी तर सोदता जाल्यार आदीं आसा तेंच धरून रावपाक जाय काय? नव्यो वस्तू येतात. आतां पवित्र सभेन जाय ते बदल येतात. बदल येता म्हणटा तेन्ना आपणाक जाय तसले बदल काडून आमकां पवित्र सभेचे वडील दिना. ओ पाप साहेब आसात, आमचे बिस्प साहेब आसात,
तशेंच शिकलेले थिओलॉजियन्स आसात. बेश्टीच काडली आनी चेंज घातली अशें न्हय, पूण जें कितें आमचें बेजिक्स आसा तें तशेंच दवरता. पूण काळा प्रमाणे एक एक वस्त जी बदलता ती भितर घेता इगर्जेन, ती आमच्या पवित्र सभेच्या शिकवणेन घेता. जाल्यार देवाची खुशी करतलो जाल्यार आमचे मदें आनीकूय जायते बुद्धवंत आसात. ते सगळ्याहून सुबेज जाणा अशें दिसता जायते पावटी. भोव करून हे बुद्धवंत आसता ते आमचे आतां सोशल मिडियाचेर चड. ते इगर्जेन केन्ना येवन घोडे डिस्कशन करचे ना, पादविकारा लागीं उलोवचे ना, ओ PPCच्या वांगड्यांक येवन ते मेळचे ना आनी तांकांय सांगचें ना हे म्हजे पॉयंट तूं PPCची मिटिंगेक व्हर आनी थिंगा मातसो डिस्कस कर, हेजो म्हाका जबाब हाड. हें ते करचें ना, कित्याक ते बुद्धवंत, बरें ते बुद्धवंत, ते सगळे जाणा आसतात. आनी जितलेंय कितें जाणा तें मागीर ते फेसबुकाचेर, वॉट्सॅपाचेर ते ग्रुप्स आसात तांचेर ते बरेशे उलयतात. सारके व्हडले बुद्धवंत. आनी बुद्धवंत आहा तेन्ना आनीक कोणें कांयच म्हणपाक जायना. जें कितें ते म्हणटात तें सगळ्याहून व्हडलें सत. कोणाक आयकूंक जाय जाल्यार आयकात, ना जाल्यार आयकोनाकात. असलेय बुद्धवंत आसात. जाल्यार ह्योच त्यो बुल्ल्यो फुट्टात मागीर. कितें घेवचें भितर आनी कितें ना घेवचें. आनी जें कितें आमकां इन्फॉर्मेशन आयज मेळ्ळलें आसा, जी म्हायती आयज आमकां मेळटा, जी खबरो आमकां मेळटात, त्यो कशे भाशेन तांचे बरे भाशेन आमी तें इस्कुटावून पडोवचें हें तांकां समजना. फुट्टात त्यो मागीर बुल्ल्यो. फुटल्या म्हणल्यार आमकां बेश्ट्यो गड्यो दिश्टी पडना, पूण जशें हे वोपारीन जेजून सांगलां, जरी तर नवो सोरो पोन्न्या बुल्ल्यांनी घालीत जाल्यार बुल्लीं फुटलीं ती फुटलींच, सोरोय विबाड जालो. आयज आमच्या घोराब्यांनी आमकां दिश्टी पडटा, आयज आमच्या समाजान दिश्टी पडटा आनी ह्या सोशल मिडियाचेर जाल्यार चडूच दिश्टी पडटा. रोखोत आसता सगलो सोरो, इबाड जायत आसता. क्रिस्तांव आहा ते फकत क्रिस्तांवांकच तासतात. क्रिस्तांव आहात ते आपण कॅथलीक म्हणटा ते आयज पाद्रींक, बिस्पाक, इगर्जेक ताश. तेजो फोड कांय ना, हितूंतल्यान रिजल्ट कांय ना. फकत जो कोण बुद्धवंत आसा तेणें समजोवपाचें, हांवें आयज बरें दिलें बिस्पाक, हांवें आयज बरें दिलें पाप साहेबाक, हांवें पाप साहेबाक पासून सोडूंक ना. असले बुद्धवंत आसात आयज. पादविकार थंड पडलो आसतलो, फेसबुकाचेर हांवें घातलें म्हणगे बुल्ल्यो फुटल्यो, इबाड जालो त्या बुल्ल्यांचो. आनी सोरोय जो आहा म्हणगे जी माहिती तुका मेळ्ळली आनी जी जाणवाय तुका मेळ्ळली, कित्याक उपकारो ना तसली जाली, लॉस सगलें. म्हणटूच आमी आमचे कान धांपलोले आसात, आमचे दोळे धांपलोले आसात, आमची तोंडां धांपलोलीं आसात. जंय गरज थंयसर ती उक्ती जायना. तर देवाची खुशी जरी तर जाणा जातले जाल्यार ते हात आमी कानाचेर दवरलेले आहा ते काडपाक जाय, दोळ्यांचेर दवरलेले आहा ते काडपाक जाय आनी बरे भाशेन पळोवपाक जाय. ऑब्जर्वेशन आमी म्हणटा. जेजू हें सगलें पळयतालो. जेन्ना तो देव मंदिरान वचून बसतालो, लोक जो येतालो तांकां बरे भाशेन पळयतालो. धर्मदान धर्म पेटीन घालतात तेन्ना पासून तांकां पळयतालो. आनी जेजू पळेन रावल्या उपरांत तातूंतल्यान सांगतालो, उगडास आसा आमकां, जेन्ना ती एक विधवा फकत 2 नाणें हाडून तिणें धर्म पेटीन घातलेले, जेजून बरे भाशेन पळयली तिका. तशेंच हेर दुसरे जे जायते हाडून घालताले तांकांय जेजून पळयल्लें. आनी तांकां पळयल्या उपरांत जेजू मागीर सांगता, सगल्याहून चड कोणें घातलें. हें जरी तर सांगतलो, ही जाणवाय सांगतलो जाल्यार दोळे उगडून पळोवपाक जाय. भाव भयणीनो, आयज आमी पळोवपा सारक्यो जायत्यो वस्तू आसात. आनी देवाची खुशी जरी तर आमी पाळटल्या जाल्यार मागण्या विरेत आमकां देवाची खुशी समजचीच ना. जरी तर आमच्याच बोडाचेर आनी आमचेच जाणवायेचेर आमी धरून रावता, ती समजचीच ना. देखून मागीर आमी सगल्यांक कुशीन दवरून हांवूच व्हडलो असलें म्हणून पावतले. पूण भाग्यून पावलो आमकां शिकयता, तुजेर कोण कितें आड उलयता जाल्यार तें म्हाका कांयच पडलेलेंच ना. म्हजी नीत करपी तुमी कोणूच न्हू. पावलो तांकां सांगून दिता, म्हजी नीत करपी फकत एकटोच देव आसा. आनी जे भाशेन म्हजी नीत करपी एकटोच देव आसा, ते भाशेन दुसऱ्यांची नीत करपी एकटोच देव आसा. आनी तरी आसतना भाव भयणीनो, आमच्या मदल्या थोड्यांक वेंचून काडलेले आसात ही नीत करपाक. आनी ह्या पासत आमकां आतां जजीस जे आसात ते ह्या दिसांनी सगळे बरे एक्टीव जाल्ले आसात. सुप्रीम कोर्ट ह्या दिसांनी एक्टीव जाल्लो आसा. बरे बरे निर्णय आमकां दिता. तुमी जरी तर वाचतात, पळयतात, आयकतात आनी ऑब्जर्व करतात जाल्यार
बिसायड्स ते आमचे वॉट्सॅप रिल्स आनी फेसबूक रिल्स येतात तेच घेवन जरी तर आमी नाचता जाल्यार कांयच खबर आसचें ना आमकां. पूण बऱ्यो वस्तू जाय त्यो आमच्या सोशल मिडियाचेर येता त्यो जरी तर आमी पळयता. भोव करून हे जजीस जे आसात जे आतां ह्या दिसांनी ऑर्डर्स दितात जायत्यो बऱ्यो बऱ्यो ऑर्डर्स दितात त्यो आमी पळयता जाल्यार आमकां समजतलें हे जजीस दवरलेले आसात. नितीदार तांकां नेमल्यात. नितीदार नेमल्यात तेन्ना तांणी ताची तयारी केल्या. बेश्टेच वचून ते जज जावंक ना. तांकां कडेन धरून हाडून थंयसर बसोवंक ना. तांणी आपली आख्खी स्टडी केल्या. ताची डिग्री तांणी घेतल्या. सगळे कायदे जे आहात आमचें कॉन्स्टिट्यूशन जें आसा आमच्या भारताची घटना आसा ती ताणें बरे भाशेन शिकल्यात. आनी देखूनच तांच्यान निर्णय घेवपाक जाता. तांच्यान नीत करूंक जाता. तर आमचो भावार्थ भाव भयणीनो आमकां हें शिकयता. जरी तर आमकां आमच्या गोराब्यान पासून एकामेकाची नीत करूंक म्हणजे एकामेकाक समजून घेवंक वो जें कितें आमच्या घरान घडटा तें समजून घेवंक नेमल्यात जाल्यार बाराबर बसून आमच्यान जायते आमचे तोंटे जे आमच्या घोराब्यांनी उपरासतात ते सुटावे करूंक जातात. पूण आमचें प्रॉब्लम हें आमी दोळे बंद केल्यात, आमी कान बंद केल्यात, आमी तोंडां बंद केल्लीं आसात. आमी त्या माकडां भाशेन जाल्लीं आसा. आनी देखूनच देवाची खुशी पयस दवर हांव म्हाका जाय तें करतलों. तितून भितर आमी घडये आयज ह्युमन रायट्स हाडलेले आसा. आय हॅव अ रायट. आयज भुरगीं आनी तरणाटी पासून आपणाचे रायट जायते जाणा अशें दिसतात. जायते फावटी हे रायट्स जे आसात ते फकत रायट्स म्हूण तांणी घेतल्यात पूण बऱ्या कामाक वापरूंक ना. आनी मागीर बुल्लीं फुटल्यान मागीर ते कोपे मारलेले आसात तांची सुतां गेल्यान आनी मागीर रडपाक पडटा. तर हें जरी तर आमी समजून घेतलें भाव भयणीनो जाल्यार देवाची खुशी आमी पाळूंक पावतल्या. म्हणलां तशें मागण्यांतल्यान आमच्यान ही देवाची खुशी समजूंक जाता. पवित्र पुस्तकांतल्यान आमच्यांनी देवाची खुशी समजूंक जाता. पवित्र पुस्तकाचेर नियाळ करून तें आमी अणभवूंक जाता आनी ती खुशी पाडूंक जाता. तर हीच कृपा आमकां आयज मागुया. सायबीन मायन तें एकदम बरे भाशेन केलें आनी तिणें कांय बरीं उतरां म्हणलीं, फेमस उतरां. ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. संवसार सोंपो पर्यंत आनी क्रिस्ती पोरजा हे भाशेन बाराबर मेळटा ते मेरेन हीं उतरां परतून परतून उगडास करतले. हीं उतरां आमी परतून परतून म्हणटले कित्याक हीं उतरां म्हणून ती आपूण देवाची खुशी करता म्हूण तिणें दाखयली आनी तीच खुशी तिणें आपल्या जिवितान केली. देवाची खुशी पाळली देखून तिका मागीर दुखूय जालें, रडली ती. आपल्या पुताचें मरण पडोवन तिच्यान तें सोसूंक जालें ना. एक मनीस कशी तरी आसतना देवाची खुशी पाळली देखून हें सगळें तिच्यान सोसूंक जालें. तर आयचे मिसाचे भेटेन हीच कृपा आमकां मागुया. आमी देवाची खुशी पाडूंक, देवाची खुशी समजूंक, आमचे दोळे आमचे कान आमी उक्ते करूंक आनी जें कितें सारकें आसा ताचे पावटीक ताचे पासत आमी आमचें तोंड उगडूंक. जें कितें सारकें ना ताचेर निशेध मारूंक, आमचें तोंड उगडूंक, आमचे हात वापरूंक, आमचीं बोटां बरे भाशेन तें टायपींग करपाक वापरूंक आमकां हें बळ आनी कृपा दी म्हूण हे भेटेंत आमी मागुया.